आता आमी सद्याक आसा पाटो पणजी। आता पाटो म्हटल्यार एक प्रायम स्पॉट आनी तुमी पळयता आसतलो हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स आनी व्हडले व्हडले गव्हर्मेंट ऑफिसीस आसा। हांगा हॉटेल आसा, फाटल्यानूच तुमी पळया एक हॉटेल आसा, हाका एक आतां मॉल येवपाचें आसा। आनी हे जे एंटायर जो स्ट्रक्चर म्हटल्यार इतलो व्हडले पाटो कॉम्प्लेक्स म्हणून तेंच्यांनी सगळ्याक केले, पण सिवरेज लायन जी आसा ती सिवरेज लायन आजून पासून तेंच्यांनी दुरुस्ती करपाक शकना। तुम्ही पळयता की हांगा जो हेजे पयलीं आमी कितलेशे फावटी इश्यू घेतलेलो आसा, प्रेसान कितलेशे फावटी हो इश्यू घातलेलो आसा। फाटल्यान तुम्ही पळया आख्खी सिवरेज लायन ब्रेकडावन जाल्ली आसा आनी आख्खो जो उदक आसा ते भायर सरलेलें आसा। हांगा घाण येता, वास, आनी कितलेच जाण वयता। आतां तुम्ही पळयता ह्या फुटपाथी वयल्यान वयता, ते सायडीन वयता, गाडयो पार्क केल्या, तितून ते घाणीन पार्क केल्या, ते टॉयलेटीचे खंयचे हेजे कितें हे कोणाक खबर ना। आख्खो वास जो आसा तो हांगा पावल्लो आसा। प्रत्येक वेळा आमी हो इश्यू काडलेलो आसा, हेजे पयलींय काडला। हांगालो स्थानीक आमदार बाबूश मोन्सेरात, हांगा पणजे एरिया तेका लागता, तेणें आजून पर्यंत ह्या इश्यूचेर सुटावो करपाक लागून कांयच केल्लें ना। तुम्ही पळयता की मुखेलमंत्री जो PWD मिनिस्टर आसलो, आयज जो PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत जाल्लो आसा। PWD मिनिस्टर हेजे पयलीं काब्राल आसलो, तेणेनूय कांय करूं ना। आनी सिवरेज प्लांट, सिवरेज ट्रिटमेंटाच्या नांवान कितलोसो पयसो ह्या सरकारान आउट केल्लो आसा, कॉन्ट्रॅक्ट काडलेले आसा, मेंटेनन्साक लागून काडलेले आसा, पण पाटो सारको पणजे सारके एरियेन हे आजून पर्यंत सोल्युशन मेळना। हो सरकार फक्त खावपाक उठलेलो आसा, करप्शन करपाक उठलेलो आसा, हांकां फक्त बोल्सां भरलेली जाय। ह्या BJP वचोन थंय प्रोटेस्ट करता, पण हांगा येवन प्रोटेस्ट करा, हे बुरशापणां करता पळय ते प्रोटेस्ट करा। हो वास येता, वास घ्या। हांगा कितलेशे जाण BJP वाले येता आसतले वास घेत, तो वास हांगा फुडें व्हरोन सांगपाक जाय, चीफ मिनिस्टराक सांगपाक जाय, तुमी वचोन PWD मिनिस्टराक सांगपाक जाय, लोकल MLAक सांगपाक जाय। ते सांगपाक याद ना दिसता तुमकां। हांगा कितले लोक आतां कितल्या हजारांनी लोक ह्या एरियेन भोंवता, पण हो वास घेयत आसा। हो BJP सरकार जो डेव्हलपमेंटाच्या नांवान गुणगान गायता, ती गुणगान बंद करपाची पायी येयल्या। तुम्ही प्रत्येक वेळा म्हणटा आमी परिवर्तन हाडले, परिवर्तन हाडले, स्वयंपूर्ण केलो, कसले स्वयंपूर्ण, आत्मनिर्भर, कसले आत्मनिर्भर, हे घाणीन भोंवपाचे। आयज स्मार्ट सिटीन आमी घाणीन भोंवता, स्मार्ट सिटीन वास घेता। आयज प्रत्येक गोंयकार जो ह्या एरियेन येता तो वास घेवनूच वयता। म्हटल्यार तुम्ही स्वयंपूर्ण केला कितें वास घेवपाचो, बुरसो वास घ्या, घरा वचा, न्हाया आनी परत हांगा या, परत वास घेया। UC कमिटी जो सिवरेज ट्रिटमेंट कॉर्पोरेशन आसा हेंचेरूय उलयतले आमी। दुसरे जो सिवरेज जो मॅनेजमेंट आसा तो डायरेक्टराक हेजे पयलीं हांवें लेटर केल्लें, तांकां सांगलेलें, तांकां उलयल्लो तांकां की हेजो सोल्युशन तुमी हाडा। ना नाल्यार कोण कोणान हे इम्प्लिमेंटेशन केलां, कित्याक लागून इम्प्लिमेंटेशन कशें केलां आनी कोणान कितलें खाल्ल्या तेंय एक्सपोज करतले। कारण कितें आसा की हो टॅक्स पेयराचो मदीं तुमी सिवरेज प्लांट घालपाक घेतलो, पण आजून पर्यंत हेजो सोल्युशन ना। हाय टायड लो टायड म्हणटा आनी पिशान काडटा। हाय टायड लो टायड आसलो नाल्यार ते सिवरेज प्लांट हाडपाचोच नासलो। हे जे सिवरेज सिस्टम जो आसा तो बंद करपाचो। हो कित्याक लागून हाडला, सगळो वास घेवपाक। सो परत एकदा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक एक रिक्वेस्ट करता की हांगा हेजेर लक्ष दिवचो। जो PWD सद्याक जो PWD मिनिस्टर जे आसा, मिनिस्टर पोर्टफोलिओ दिल्लो आसा तो दिगंबर कामतीक, तो एक सिनियर मोस्ट मिनिस्टर आसा, चीफ मिनिस्टर जावन गेल्लो, तेणेनूय हेजेर लक्ष दिवचें। कारण कितें आसा, हे पणजेन कितलेशे जाण येता वयता, कोणाकूच पडलेले ना। आमी प्रत्येक जाण आवाज काडटा तेन्ना बंद, प्रेसान तरी म्हाका दिसता कितलेशे फावट लायव्ह सोडलेले आसा, कितलेशे फावट सांगलेले आसा, कितलेशे फावट रिपोर्ट जाल्ले आसा, पण कोणाक पडलेले ना। ह्या BJP सरकाराक फक्त पयशे घेवपाचे आनी करप्शन करपाचेच पडलेले आसा। स्वच्छ भारत मोहीम लायली, ही स्वच्छ भारत हांगा करा मरे, हांगा स्वच्छ भारत करा, हांगा झाडू मारपाक लाया। जो कोण येता पळय तुमी झाडू मारपाचे जे हे करता, प्रचार करता पळय, तुम्ही देवळां पुसपाचो, झाडू मारपाचो खूबसो प्रचार जाता, तो प्रचार हांगाय मातसो जावपाक जाय। तो कित्याक जायना की हो सरकार जो आसा हो सरकार फोटिंगपणाचो सरकार जाल्लो आसा, फोटिंगपणाची भाशणां दिता आनी टॅक्स पेयराचो पयसो जो आसा तो वेस्ट करता। ते चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेणेन रिस्पॉन्सिबिलिटी पयलीं घेवंक जाय आसली, कित्याक तो चीफ मिनिस्टर आसतना तेजेर PWD पोर्टफोलिओ आसलो, तेणेन घेवंक ना। लोकल MLA जो आसा बाबूश मोन्सेरात तेणेनूय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक ना। जावं हांगाले कोण मेयर आसा, मेयरांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक ना, जे कोण कावन्सिलर आसा तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक ना, जो सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटाचो डायरेक्टर आसा, MDs जे आसा तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, कोणूच रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना। म्हटल्यार सरकार अंधाधुंदी चल्ल्या, खंय कितें मेळटलें काय तें ओडपाक पयलो आसता, पण हें सारकें करपाक तांकां कोणूच ना। म्हटल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी हे कोणूच घेवपाची तयारी म्हणटा ती हेंचे कडेन ना। हे वास घेया तुम्ही आनी वचा, BJPचे कार्यकर्ते आसा तेय वास घेया आनी वचा घरा कडेन।